भोव मोगळा बाप्पा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तानच म्हळा देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक। भोव मोगळा बाप्पा, तुझ्या पुताक जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक तुवें धाडलोय, आमी कोणेच नास जायना जावच्याक, बगार आमकां तुझ्या पुताक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटल्या सोमेस्तांक सासणीक जिवीत मेळच्या खातीर त्या देखून आमी तुका अर्गां दिता। हो दीस तुवें आमकां दिलाय, तुज्या पांयांत हांगासर तुवें आमकां आपोवन हाडलाय आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आशिल्ली सडवण सुटका, शांती, समाधान, धैर्य, बोळ, भलायकी आनी सर्गींची सर आत्मीक देणी जोडूंक भोव मोगळा बाप्पा तुझ्या पुता मुखांतर जेजू क्रिस्ता मरिपात सताच्या उतरां मरिपात जोडूंक तुवें आमकां अवकाश दिलाय, देखून आमी तुका अर्गां दिता। तुवें आमचेर वतिल्ल्या सर देण्या खातीर, तुवें आमकां दिल्ल्या जाणवया खातीर, समजोवण्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता। ह्या वेळार आमकांच आमी तुका समर्पिता। भोव मोगळा बाप्पा, आमी तुका कितेंच दिवंक जायना, बगार आमच्या काळजांत आमच्या मनांत तुका आमी लागीं सरची आशा ती ओडणी आमच्या ती आसा जे म्हूण तूं खुशी व्हरताय, त्याच खातीर तुज्या पुताक तुवें धाडुल्लोय, आमची सगळीं पथकां भोगसून आमी जिवीत आपणाय जे म्हणल्या खातीर भोव मोगळा बाप्पा, आमी नासाचे वाटेर आशिल्ले हांव, यमकोडाच्या वाटेर आमी आशिल्ले हांव, सासणाक आमचो नास म्हणून खचित जाल्लें, पूण तुज्या पुता मुखांतर जेजू क्रिस्ता मरिपा तुवें आमकां बचाव केलाय, देखून आमी तुका अर्गां दिता। ह्या वेळार आमी तुजें उतर आमी आयकूंक वेता आसतना आमची काळजां मनां तूं नितळ कर, तुजें उतर आयकूंक, तुजें उतर जाणवेन समजुनेन तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन परगट करूंक आनी आत्म्याच्या सक्तेन जाणवेन समजुनेन तें वाचूंक आनी त्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक, आमचो भावार्थ दवरूंक आमकां समेस्तांक तूं कृपा दी। तुवें बसयल्लो तोच पवित्र आत्मो संपूर्ण सता कोण पावसो आत्मो, सताचो आत्मो तुवें आमचेर पाठयलाय, त्याच पवित्र आत्म्याची मजत आमकां समेस्तांक तूं लाभय, हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन, आमेन, आमेन। अर्गां तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू, जय जय तुका सुमिया जेजू, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो आज्ञा पाळोवंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाळ संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हणून उगडास दवरा म्हणटा जेजू। त्याच जिवंत जेजू क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्यानो संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गींतावनो संदेश आयला, संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गींतावनो संदेश आयला। आज कसलो दीस, कसलो दीस आज, शुक्रार गे, गुड फ्रायडे नेंगी, बरो शुक्रार, कन्नडांत म्हणचे जाल्यार शुभ शुक्रवार, पूण आमच्या कोंकणींत म्हणटात न्ही निमाणो शुक्रार म्हणून, आनी मुखार शुक्रार नात गी। देखून पळया देवान आयचो दीस आमकां दिला, देखून देवाचे उतार आमकां कितें सांगता न्ही, सोमयातय आमी सदांच संतोष पावप जाय। परच्या आयताराच्या दिसा आमी देवाचे उतार आयकलां जाल्यार त्या दिसा देवाचे उतार कितें सांगता न्ही, सगळो लोक जेजूक होसान्ना होसान्ना म्हणून स्तुती करता, सगळो लोक थंयसर आसलो सगळो लोक जेजूक होसान्ना म्हणून सदैव सरस्वराचें नांव येता राय म्हणून त्या जेजूची स्तुती करता। कित्या खातीर करता गी म्हळ्यार बेश्टें करिना, तो लोक बेश्टें जेजूची स्तुती करिना, सदैव म्हणून सांगना, कित्या खातीर सांगता गी म्हळ्यार जेजू तांकां रोमाच्या त्या गुलामपणांत सोडयतलो आनी आपले राज स्थापीत करतलो म्हणल्या एका संवसारी चिंतपान तो स्तुती करता। पूण जेजू त्या खातीर आयिल्लो न्ही, बगार खरी सडवण दिवंक आयिल्लो, संवसारांत जिवच्या खातीर एक तात्कालीक सडवण दिवंक जेजू आयिल्लो न्ही, बगार जेजू आयिल्लो खरी सडवण दिवंक।
देखून पळया त्या दीस लोक निराश जालो, आमकां मेलो ना, आमी मागलें, आमी स्तुती केली, आमकां कांय जावना म्हणून तो निराश जालो. पूण देवाचें उतर आमकां सांगता, आमी सोम्याक पळयत आसतना, सोम्यातय आमी संतोश पावता आसतना, देखून हांगासर पळया नेंगी आमी सगळीं सांगाता मेळोन त्या सोम्याक आमी आयकता, सगळीं सांगाता मेळोन आमी सोम्याची स्तुती करता, सगळीं सांगाता मेळोन त्या सोम्याक आमी नावाडता. पळया कन्नडान उतार आसा नेंगी, विविधतेಯಲ್ಲಿ ಏಕತೆ, विविध देणी, विविध भाऊ बहिणी सगळीं सांगाता मेळोन त्या सोम्याची स्तुती करतना, त्या सोम्याक वळखली सांगाता मेळोन सोम्याक महिमा दिताना जावचो संतोष वर्तो जावन आसा. देखूनच पळया आमच्या हातांत बोटां आसा नेंगी, तुमकां सगळ्यांक हात आसा गी, हात आडना आयल्यात गी नेंगी. देखून पळया हाताक आमच्या बोटां आसात, पूण सगळीं बोटां एक सारकी आसात गी नेंगी. एक मदले बोट व्हडले आसा, बाकीचे बोटां इल्ली ल्हान आसात, इल्ली चडून आसा नेंगी, पूण हात जाता गी ना. म्हणजे सगळीं बोटां सांगाता मेळटाना त्या हातांत काम करूंक जाता, त्या हातांत कितें तरी करूंक जाता. देखून पळय आमी सगळीं सांगाता मेळोन त्या सोम्या सांगाता जी येताना खरो संतोष आमकां लाभता, खरें समाधान आमकां लाभता. आमी विविध पूण आमचो सोमी आमकां एकवटायता. देखून पळया ते सत आतां आमी म्हणटा, म्हणजे ह्या संवसारांत सत खंय आसा नेंगी, सत खंय सरी ना. आमी सत सोदून आसा जाल्यार सत आसा देवाच्या उतरांत, केवळ देवाच्या उतरांत मात्र सत आसा आनी संवसारांत खंयसरी सत ना. देवाचे उतार म्हळ्यार नेंगी अंतराळ आनी भुमी सरतली, पूण म्हजी उतरां सरची नात म्हणून जेजून सांगलां. ताचे उतार आज ना जालां गी, आजुनी आसा. सांपावळ सांगता म्हाका बंदेन घाला, पूण देवाचे उतार कोणेय सांकली न्ही बांदूंक जायना, कोणेय बांदूंक जायना. देखून पळया देवाचे उतार कितले सत म्हणून आज आमी आयकुया. देवाची बसवणी कशें ती जेजू क्रिस्ता ती पूर्ण जाल्या, देवाची बसवणी एक कशें ती पूर्ण जाता, ते कितलें खरें जावन आसा, कितलें जिवे जावन आसा म्हणून आमी आयकुया. जेजूचे जनन, जेजूचे मरण, जेजूचो जल्म, जेजूचे मरण, जेजूचे जिवंतपण आनी जेजूचे पुनर येणे हेंगी ह्या विशयांत देवाचे उतार पयलेच सांगलां. ते हर एक बसवण्यो एक देवाचे उतार पूर्ण जाला आनी ते पूर्ण जाता. देखून पळया हर एक देवाचे उतार ते बरयल्लें खंयच्याय मनशांनी न्ही, जावं पुरो मनशां मरिपा ते बरयलां, पूण ते सगळें बरयलां पवित्र आत्म्यान, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान ते बरयलां. देखून पळया पेद्रूचे दुसरें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 20 आनी 20 आनी 1. 2 Peter chapter 1 verse 20-21. हे तुम्ही पहिले जाणा जायचे. पवित्र पुस्तकाचो खंयचोच प्रवाद मनशान खासगी अर्थान सांगचो न्ही. पवित्र पुस्तकांतलो खंयचोय प्रवाद आमी खासगी अर्थान म्हणजे आमच्याच चिंतपान, आमच्याच अणभवान, आमच्याच समजणेन आमी सांगचो न्ही. कित्याक खंयचोच प्रवाद मनशान आपल्या स्वंत प्रेरणान उसारलेलो न्ही. खंयचोच प्रवाद मनशान आपल्या स्वंत प्रेरणान उसारलेलो न्ही. बगार पवित्र आत्म्यान प्रेरित केल्ले प्रमाणे मनीस देवाची उतरां उलयल्लो. पवित्र आत्म्यान प्रेरीत केल्ल्या प्रमाणे मनीस ह्या संवसारांत देवाची उतरां उलयलो, ह्या देवाची उतरां ती बरयलीं. देखून पळया खंयचोय प्रवाद, खंयचेय देवाचे उतार ते मनशान हातांनी बरयलां जाल्यार, ह्या मनशान ते मनीस उलयला जाल्यार ते सगळे पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं जालां, पवित्र आत्म्याच्या प्रभावा वरवीं ते जावन आसा. देखून आजुनी ते देवाचे उतार पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान परगट जाताना पळया ती सोडवण, ती सुटका आमकां लाभता. आमच्या जाणवेन, आमच्या समजणेन ते आमी अर्थ करूंक गेल्यार समजना. देखून पळया पवित्र आत्म्यान बरयल्लें जावन आसा, हे पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरयल्लें देवाचें उतार जावन आसा. देखून पळया हे उतार कोणा विशयांत सांगता, हे उतार कोणाक मुखार दवरता, हे देवाचे उतार कोणाक साक्ष दिता. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 5 वोळ 30 आनी 9 तावन 40 पर्यंत.
John chapter 5 verse 39 to 40. पवित्र पुस्तकांनीच सासनीक जिवीत आटापून आसा म्हण तुमी ती चिंतून वाचतात. तीच पुस्तकां म्हजे विशान साक्ष दितात. पळया पवित्र पुस्तकान किती आटापून आसा? तात्कालिक जिवीत गी संवसारांत तुमकां काम मेळटा, तुमकां घर जाता, तुमकां बरी भलायकी मेळटा, हे तात्कालिक जिवीत गी. सासनीक जिवीत आटापूण आसा म्हणून तुमी ती चीत दिवन वाचतात. तीच पुस्तकां म्हजे विशान साक्ष दितात. तेच देवाचे उतर म्हजे विशांत म्हणजे जेजू विशांत साक्ष दितात. तरी तुमकां जिवीत लाभा सारके म्हजे सरशी येवंक तुमी कबूल नात. तरी तुमकां जिवीत लाभा सारके म्हजे सरशी येवंक तुमी कबूल नात. देखून पळया जायतो लोक जेजू सरशी येवंक तयार ना. कशें सासनीक जिवीत मेळटलें, कशें तो संतोष ती सडवण लाभतेली. देखून पळया सगळो पवित्र पुस्तक जेजू विशांत साक्ष दिता. देखून आमी चीत दिवन वाचता. देखून पळया पावलू जावच्या पयलें तो देवाचे उतार ताका कळीत आसलें. नेंगी सावळ आसलो पावलू जालो, घोड्या वयलो सकला पडलो आनी देवान ताचे हंकारू, ताचे गर्व, ताचे बोळ मोडलें. ताचे पयलें हंकारान गर्वान आसतना ताका जाणवाय आशिल्ली, पवित्र पुस्तकाची बरी जाणवाय आशिल्ली. गमालियल म्हणल्या त्या शिकोणदारांत जायते धर्मशास्त्र ताका कळीत आशिल्लें, पूण तो जेजूक वळखोंक नातुल्लो. जेजूची वळख ताका नातिल्ली. देखूनच पळया तो सांगता नेंगी हांव नेणारपणाच्या काळार हांवें क्रिस्ताक हांवें दग दिलो. देखून पळया हांगासर चीत दिवन जायतो लोक वाचता, परगट करता, पूण जेजूक आमी वळखल्यार मात्र आमकां सासनीक जिवीत मेळटा. देखून पळया देवाचे हर एक उतार सत. म्हणयो बूक अवस्वर 30 आनी वोळ 5. प्रोब्स चॅप्टर 30 वर्स 5. देवाचे हर एक उतर सत. ताचे थंय आसरो घेतिल्ल्यांक तो ढाल. देवाचे एक उतार सत न्ही, देवाचे हर एक उतार सत आनी ताचे थंय आसरो घेतल्यांक तो ढाल. देखून देवाच्या उतरांत आमी आसरो घेता जाल्यार देवाचे हर एक उतार सत. देव फोटी मारूं ना, या फोटी तो मारिना, फोटी तो उलोवंक ना. देवाचे हर एक उतार सत. देखून देवाच्या उतरांत आमी आसरो घेता जाल्यार ते आमकां ढाळ जावन आमच्या जिणेंत रावता, आमकां आदार जावन रावता. कित्याक म्हळ्यार ते उतार म्हळ्यार जेजूस जावन आसा, म्हणजे ते आत्म्यान प्रेरीत केल्ले उतार जावन आसा. देखून पळया पयलेच देवान एक बसवणी केल्ली. देवान बसवणी केल्ली म्हणजे हो लोक नाश जालो, पथकांत पडलो. आतां देव पळया बसवणी करता. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 3 आनी वोळ 15. जेनेसिस चॅप्टर 3 वर्स 15. तुझे आनी स्त्रिये मध्ये तुझे संतती आनी तिचे संतती मध्ये दुस्मानकाय हांव घालतलो आनी तिची संतत तुझे मस्तक चेंचतली आनी तूं तिचे खोटेक खोंच मारतलोय. पळया देवान पयलेच एक बसवणी केल्ली म्हणजे आदावन आनी येवेन पाताक केल्ल्या वेळार, सुकोण पडल्ल्या वेळार, म्हणजे तांणी देवा विरोध पाता करून ती चलवतना. म्हणजे न्ही आदाव सांगता तुवें दिल्या स्त्रिये वरवीं, स्त्री म्हणटा सर्पान म्हाका हाडली आनी सर्पाक थंयसर कोणी दिसना, तो शिरकोण पडलो, ताचेर शिरा पडलो. जाल्यार देव म्हणटा तुजे मदें आनी स्त्रिये मदें, तिचे संतती आनी तुजे संतती मध्ये हांव दुस्मानकाय घालतलो, हांव एक विरोधपण घालतलो म्हणून पळया देवान ती बसवणी केली. देखून येवे मध्ये आनी स्त्रिये मध्ये न्ही. म्हणजे ती बसवणी कोणा विशयांत, ती बसवणी कितें जावन आसा, ती बसवणी कशें खरी जाता पळया. देवान केल्ली बसवणी गळत घरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 वोळ 4 तावन 5 पर्यंत. गलेसियन्स चॅप्टर 4 वर्स 4 to 5. पूण नेमलेलो काळ भरती जातस देवान आपल्या पुताक धाडलो. एक स्त्रिये थावन
तो जल्मालो. नेमलेलो खाळ भरती जातास देवान आपल्या पुताक धाडलो. एक खाळ तो भरती जातास. पळया देवाची ती बसावणी पूर्ण जावचो वेळ येताना देवान आपल्या पुताक धाडलो आणि एके अंकवार स्त्रिये मरिपात तो जल्मालो. या संवसारांत मनशा रुपार तो जल्मालो. देखून पळया ती बसावणी म्हळ्यार त्या तुजे मध्ये आणि स्त्रिये मध्ये म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या संततीमध्ये म्हणजे जेजू क्रिस्ताक सत मांडल्यांक आणि म्हणजे देवसारामध्ये म्हणजे जेजू जावन आसा आमकां जैत दिवचो ताचे मध्ये आणि देवसारामध्ये एक दुस्मान खाय एक विरोध आज चलोवन आसा. देखून पळया जेजू जल्माल्या घडयेस ताका लगड काडूंक नेंगी जायते संवसारांत चल्ले ताका नाश करूंक. पूण पळया ताचे थावण खरी सडवण आम समेस्तांक लाभल्या गी ना. लाभोना गे तुमकां खरी सडवण लाभल्या. बऱ्यांतली बरी सडवण ताणें आमकां दिल्या. देखून पळया तो वेळ भरती जातास. देखून देवाची बसावणी ती तशीच उरोंक ना. देवान सांगून म्हाका उडास ना म्हाका विसराले म्हणून देव निदोण पडोंक ना. देवाचे उतार कितले खरें जालें पळया. जेजू क्रिस्ता तें खरें जालें. तो स्त्री येता जल्मालो मात्र न्हय ताणें ती सडवण सुडका म्हळ्यार कितें म्हणून आमकां जोडून दिली. देखून पळया त्या स्त्रिये मध्ये म्हणजे स्त्री म्हळ्यार नेंगी केवळ एक सामान्य स्त्री न्हय म्हणजे जेजू क्रिस्ता मध्ये. देखून पळया देवाची बसावणी पूर्ण जाता. देवाचे उतार पूर्ण जाता. देखून जेजू जल्माच्या पयलेच जेजू संवसारांत जल्मातलो म्हणली बसावणी आसा. मिका प्रवादस बूक अवस्वर 5 आणि वोळ 1. मिका चॅप्टर 5 वर्स 1. पूण तूं बेथलेहेम एफ्राता जुदाच्या कुळयामध्ये तू भोव ल्हान तरी इस्रायेलाचेर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे थावन जल्मातलो. ताचो आरंभ न्हय आतांचो बगार भोव पुर्विल्ल्या काळांचो. पळया देवाचे उतार सांगता मिका प्रवाद्या मरिपात कितें सांगता देवाचे उतार. एक नेंगी नेमलेलो खाळ भरती जाता आपल्या पुताक तो धाडटलो. एकाच अंकवार स्त्रिये मरिपात तो जल्मातलो. तूं बेथलेहेम एफ्राता तूं ल्हान पूण तुजे थावन येतलो सडवणदार. नेंगी ल्हान कुली जावं पुरो ल्हान गांव जावं पुरो पूण येतलो सडवणदार म्हणली बसावणी पळया देव मिका प्रवाद्या मरिपात करता. पूण ती बसावणी जावन सुवराना बगार ती कशें खरी जाता पळया. कितें सुखां नासतना कशें ती खरी जाता पळया. मातेवस वांजेल अवस्वर 2 आणि वोळ 1. मॅथ्यू चॅप्टर 2 वर्स 1. जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहेम शहरांत जल्मालो. जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहेम शहरांत जल्मालो. पळया मिका प्रवाद्यान केल्ली बसावणी कशी एक खरी जाली पळया. जेजू बेथलेहेम शहरांत जल्मालो. मनशा रुपार ह्या संवसारांत तो आयलो. मनशा बरी जावन तो आयलो. देखून पळया देवाची बसावणी खरी जाता. देखून देवाचे उतार खरें जाता. देखून पळया आनी एक प्रवाद जायते नेंगे आसा. देवान जेजू विशयान केल्ले प्रवाद एकच खरें जावनूच आसात आनी खरें जाल्यात. देखून पळया तो खंयच्याय स्त्रिये मरिपात न्हय खंयच्याय स्त्रिये मरिपात जल्मातलो म्हूण सांगना. बगार एका अंकवार चलये मरिपात. इजाया प्रवादस बूक अवस्वर 7 आणि वोळ 14. आयजाया चॅप्टर 7 वर्स 14. देखून सर्वेस पोरुस तुमकां एक खुणा दितलो. पळय एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा. ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण नांव दवरतली. पळया इजाया प्रवाद्यान प्रवाद केला. कितें म्हणून प्रवाद केला. पळय एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा. एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा. ती एका पुताक जल्म दितली. ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण नांव दवरतली. ताका इमॅन्युएल म्हणून नांव दवरतली. पळया इजाया प्रवाद्यान प्रवाद केला इमॅन्युएल म्हणून नांव दवरतली.
देखून पळया ते उतार कशे खरे जाता. एक तरणाटी स्त्री गर्भिस्त आसा, ती एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून नांव दवरतली. ते उतार कशे खरे जाता पळया. तो गब्रियल बडवो बरी कबार घेवन येता. नेंगी गब्रियल बडव्याचे कामच बरी कबार घेवन येवचे, पाड कबार न्ही, बरी कबार. लुकासो वांजेल हावस्वर 1 वोळ 20 आनी 8 पर्यंत. लूक चॅप्टर 1 वर्स 26 to 28. 6व्या म्हयन्यांत देवान गाब्रिएल दुताक गलिलेयाच्या नजरेत नावाच्या एक शहरांतले एक अंकवारी सरशी पाठयलो. पळया 6व्या म्हयन्यांत देवान गब्रिएल बडव्याक त्या अंकवारी सरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुसे नावाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले. दाविदाच्या घराण्याच्या जुसे नावाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले. ते अंकवारीचे नाव मोरी. ते अंकवारीचे नाव मोरी. देवदूत भितरसन तिचे लागीं म्हणालो, नमान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे सांगाता आसा. नमान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे सांगाता आसा. पळया अंकवार स्त्रियेक लागीं गब्रिएल बडवो येवन सांगता, सर्वेस्पर तुझे सांगाता आसा. देखून पळया कशे ते उतार बरी कबार घेवन तो गब्रिएल बडवो मोरये सरशी येता, एका अंकवार चलये सरशी येता आनी सांगता. म्हणजे कशे ते उतार हाडून येता पळया. सर्वेस्पर तुझे सांगाता आसा. आज आमकां हेच उतार जावन आसा. देव म्हजे सांगाता आसा. खंयच्याय परिस्थितीन देव म्हजे सांगाता आसा. इमॅन्युएल देव म्हजे सांगाता आसा. आनी कोण आमकां जाय नेंगी ते उतार जावन आसा. पळया मोरयेक तिने त्या गब्रिएल बडव्यान घेवन आयिल्लें, पूण मोरयेक ते समजना. मोरी तटक जाता. ह्या मोरी चिंतूंक लागता, अंकवार म्हणजे लग्न जावना, हे उतार कशे पूर्ण जातले, कशे खरे जातले, हे घडोवंक साध्य आसा गी म्हणून ती एकाच घडये तटक जाता. हे चिंतूंक लागता, हे खळुबळू जाता. पूण गब्रिएल बडवो तिका कितें सांगता पळया. त्याच वासवरांत 30 आनी 4 तावणू 30 आनी 5 पर्यंत 34-35. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हे घडचे कशे, हांव आजुनी अंकवार. पळया मोरयेन विचारच्यान कांय सूख ना. मोरयेन विचारच्यान सूख आसा गी? सूख ना. कित्याक म्हळ्यार ती मनशा संबारीतीन चिंता, म्हजें लग्न जावना, म्हजें करार मात्र जालां, कशें आतां हांवें गर्भीत जावचें, कशें भुरगें जावचें म्हणून ती संवसारी रितीन चिंता, कुडी रितीन ती चिंता, हे कशें जावचें म्हणून. त्या जाला मुखार देवदूतान तिका जाप दिली. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्रात्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मुनच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. पळया परमोन्न देवाची सकत तुजेर सावळी घालतली. तुजे तावन जल्माच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणून म्हणटले. पळया मोरयेक नेंगी तिने विचारतना देवदूत सांगता, परमोन्न देवाच्या सक्ते वरवीं, पवित्र आत्म्याच्या सक्ते वरवीं तूं गर्भीत जातली आनी तुजे तावन जल्माच्या भुरग्याक परमोन्नत देवाचो पूत म्हणून म्हणटले. पळया कसले भाग्य नेंगी, कसले भाग्य तिका फावो जालें. पळया परमोन्न देवाचो पूत म्हणून ताका म्हणटले. तें उतार कशें खरें जालें पळया. देखूनच तें उतार घडलें म्हणून सांगता. उतार कितें जालें? घडलें. मातेवाचो वांजेल आवस्वर 1 वोळ 20 आनी 2 तावणू 20 आनी 3 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 22-23. हे सगळे घडले पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मारिफात सर्वेस्परान म्हणले ते. हे सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक इसाया प्रवाद्या मारिफात म्हणलें तें. एक अंकवार चली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले. पळया एक अंकवार चली गर्भीत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले. इमॅन्युएल म्हणल्यार देव आमचे सांगाता म्हूण अर्थ.
इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमच्या संगाता म्हण अर्थ. पळया देवच आमच्या संगाता. जेजू या संवसारांत मरियेच्या गर्भांत येता आसतना या जल्मातल्या उपरांत देवच आमच्या संगाता. जेजू देव जावन आसा. पळया देवच आमच्या संगाता म्हण अर्थ. देखूनच पळया ते उतार खरें जालें. ते उतार घडता. देखून देवाचे उतार म्हळ्यार कितें नेंगी ते खरें जिवें आनी तें घडता. कोणी सत माणून दी, कोणी सत मानी नासतना आसून दी, कोणी पातयेवन दी, हांव पातयेना म्हूण सांगल्यार देवाचे उतार घडता. देवाचे उतार सत जावन आसा. आपुट्ट सत जावन आसा. देखून पळया झेकरिया प्रवाद्याचो बूक आवस्वार 9 आनी वोळ 9 परच्या आयतारा दिसा आमी नेंगी होसान्ना म्हणून त्या लोकांनी देवाक म्हणजे त्या जेजूची स्तुती केली. देखून ते उतार स्तुती करतले म्हणून झकारिया प्रवाद्यान पळया पयलेंच एक प्रवाद केल्लो. झकारिया चॅप्टर 9 वर्स 9. सियोनाचे तुवे व्हड उल्हास कर. जेरुसलेमाचे तुवे संतोषान बोब मार. पळे तुजो राय तुजेशी येता. तो नितीवंत आनी जैतेवंत. तो खालतो आनी गाडवार बसून येता. गाडवाच्या पोरार, गाडवाच्या तरुण पोरार बसून तो येता. पळया तो कसो येता. गाडवाच्या तरुण पोरार बसून तो येता. पळया झकारिया प्रवाद्यान आत्म्यान भरून ते उतार उसारले. ते उतार सांगले. तो येता गाडवाच्या तरुण पोरार बसून येता. ताका होसान्ना म्हणून स्तुती करतात. ताका जय जय म्हणटात. ताका राय म्हणटात म्हणून पळया देवान सांगले. म्हणजे हांगासर प्रवाद्या मरिपात तें आयकोंक मेल्लें. तेच उतार पळया कशें नेंगी खरें जाता. मार्काचो वांजेल आवस्वार 11 वोळ 7 तावन 10 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 11 वर्स 7 to 10. शिंगराक ते जेजू सरशी हाण नायले आनी आपले दगले तांणी ताचेर सोडून घाले. शिंगराक शिंगराक सारखे ऐका. ऐकाता मू देवाचे उतार. गाडवाच्या शिंगराक म्हणजे ल्हानशे गाडाव नेंगी. शिंगराक ते जेजू सरशी हाड नायले आनी आपले दगले तांणी ताचेर सोडून घाले. आपले दगले म्हणजे पळया तांणी ताका कितलो एक मान दिलो नेंगी. आपले दगले म्हणजे म्हजे शर्ट काडनावे गाडवाचेर घाले म्हणयत, शिंगराचेर घाले म्हणयत. म्हणजे तितलो हांवें त्या जेजूक मान दिलो. तितलो हांवें ताका गौरव दिलो. म्हाका मान नाका, मान ताका. म्हाका कांयच नाका, वडवीक ताका. म्हाका कितेंच नाका, सगळे ताका म्हणून म्हजो दगलो काडून हांवें ताका दिलो. म्हळ्यार त्या रितीन त्या जेजूक त्या लोकांन मान दिलो मुखार. उपरांत जेजू ताचेर सोडून बसलो. उपरांत पळया जेजू त्या गाडवाच्या शिंगराचेर सोडून बसलो. लोकां जम्यांत जायत्यांनी आपले दगले वाटेर हांतुरले. लोकां जम्यांत जायत्यांनी आपले दगले वाटेर हांतरले. पण आपले दगले काडून वाटेर हांतरले. आमी विणगे जाल्यार ओडना आमचो राय तो व्हरतो म्हणून वाटेर हांतरले. हेरांनी शेतां मोळ्यांनी बेंडल्ले रुखा झाडांचे ताळे वाटेर शिंपडायले. पळया हेरांनी आपल्या रुखा झाडांचे पांटे काडून वाटेर शिंपडायले. म्हळ्यार ताका त्या रितीन तांणी गौरव दिलो. आनी मुखल्यान आनी पाटल्यान वेतलो तो लोक बोब मारूंक लागलो. होसान्ना सर्वेस्पराचे नावी येतेल्याक स्तुती जावं. आमच्या बापा दाविदाचे राज्य उदेव. ताका आनंद जावं. होसान्ना अत्युन्नत देवाक. देखून पळय होसान्ना अत्युन्नत देवाक. ताका स्तुती जावं. दाविदाचे राज्य उदेव. आमकां नीत जावं. आमकां सोडवण मेलो म्हणून पळया तांणी ताका मान दिलो. तांणी ताका गौरव दिलो. होसान्ना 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 सर्गींच्या त्या देवा बापा होसान्ना. होसान्ना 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 सोडवण दिल्ल्या जेजू क्रिस्ताक होसान्ना. देखून होसान्ना म्हणून तांणी ताका मान दिलो. तांणी ताका गौरव दिलो. पळया ते उतार कशें खरें जालें. पळया झकारिया प्रवाद्यान सांगले उतार कशें पूर्ण जालें. पळया कांयच सुका नासतना गाडवाच्या शिंगरार तो बसोन येतलो म्हणून सांगले उतार. त्याच रितीन त्या लोकांनी ताका मान केलो आनी गौरव दिलो. देखून पळया देवाचे उतार कितलें खरें आनी सत.
नेंगी आम्ही म्हणता आणि एकलो आसा जेजू सांगत असलो जुदास नेंगी तो विक्रीत करता म्हणून जेजूक पयलेंच कळीत आसले की ना पयलेंच कळीत आसले सांगत आसले रे तो म्हाका 30 रुपयाच्या नाणयांक विक्रीत करतलो म्हणून जेजूक पयलेंच कळीत आसलें हो प्रवाद पयलेंच आसा जकारिया प्रवादान केला जकारियाचो बूक अवस्वर 11 आणि वोळ 12 जकाराया चॅप्टर 11 वर्स 12 तेन्ना हांवें तांकां म्हणलें तुमकां सारकें म्हूण दिसता जाल्यार म्हजी मजुरी म्हाका दिया नांतर तुमचेच कडेन ती दवरा तांणी म्हजी मजुरी मेजली रुपयाची 30 शेकेलां हा पळया तांणी म्हजी मजुरी मेजली रुपयाची 30 शेकेलां पळया थंयसर देवाक बांदले मोळ देखून तांणी म्हजी मजुरी मेजली म्हणटा देवाचें उतर पळया ताणें आत्म्यान भरोवन तें उतर सांगलें तेंच उतर कशें खरें जालें पळया हें उतर कशें खरें जाता पळया मातेवस वांजेल अवस्वर 20 आणि 6 वोळ 14 आणि 15 मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 14 to 15 उपरांत 12 एकलो जुदास इस्कारियोत नांवाचो प्रधान याजका सरशी गेलो आनी म्हणालो हांव ताका तुमचे अधीन करीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात तांणी ताका रुपयाची 30 नाणी मेजली हा पळया तांणी रुपयाची 30 नाणी मेजली पळया ते कशें एक उतर नेंगी हांगासर पळया जुदास तो जेजूक विक्रीत करूंक चिंता पयशांची आशा ताचे ती आसली देखूनच पळया तो प्रधान याजका लागीं वचून ताका हांव विक्रीत करीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात कितले पयशे दिशात म्हणून विचारता आनी तांणी ताका रुपयाची 30 नाणी मेजली पळया 30 नाणी तेंच उतर पळया जुदासान म्हणजे ताचें तें खरें जालें देवाक कस बांदलें मोळ नेंगी आज पळया देवाक कस जायतलो नेंगी विक्रीत करता पयशां खातीर नेंगी देखून जुदासान त्याच रितीन केलें देवाक कस ताणें विक्रीत केलो देवाक कस ताणें इकून सोडलो देखूनच ताका मागीर नेंगी ताका बाच्या विस ना जाली ते उतार कशें खरें जालें पळया देखूनच जेजू विशयांत नेंगी कुर्सार तो शेली मारूंक जाय शेली म्हणजे कुटुंबाक एक शेली तलास करूंक जाय हर एका कुटुंबाक म्हणजे सांजेर ताचें जेवण करूंक जाय म्हणून पयलेच प्रवाद आसलो निर्गमनाचो बूक अवस्वर 12 आणि वोळ 6 एक्झोडस चॅप्टर 12 वर्स 6 ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परजेन शेलयांक जीवशी मारूंक जाय पळया सांज जाताना शेलयेक जीवशी मारूंक जाय तुमी तलास केल्ल्या शेलयेक म्हणजे जीवशी मारून तुमी जेवण करूंक जाय देखून पळया थंयसर शेली म्हूण सांगल्या शेली पास्काची शेली नेंगी पास्क म्हळ्यार कितें उतरोवचें नेंगी कालच्या दिसा आमी आयकलां पास्क म्हळ्यार उतरोवणी पदका तावणू जिविताक मरणा तावणू जिविताक म्हणजे नासा तावणू जैताक उतरोवचें देखून पास्काची शेली पळया तलास करूंक आनी ती शेली मारूंक जाय आनी जेवण करूंक जाय सांजेर करूंक जाय सकाळी न्ही सांजेर करूंक जाय म्हणलो प्रवाद ती शेली कोण जावन आसा पास्काची शेली पळया देवाचें उतार आमकां सांगता ती शेली जावन आसा जेजू क्रिस्त लुकाचो वांजेल अवस्वर 20 आणि 3 वोळ 40 आणि 4 तावणू 40 आणि 6 पर्यंत लूक चॅप्टर 23 वर्स 44 to 46 इतल्यार सुमार 2 पार जावंक पावलेलो आनी 2 पाराची 3 वरां पर्यंत सुर्याक दांपण पडले पळया दांपण पडली सुर्याक कशी दांपण पडली कित्याक म्हळ्यार जेजू ह्या संवसारांत आसतना नेंगी ताचेर कश्ट ते कुर्साचें मरण म्हणटाना सगळ्या संवसारांत सगळें काळोख पडलो आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो सगळ्या गांवार खाली एका गांवांत मात्र सगळ्या गांवार काळोख पडलो देवाळाचो पडदो
दोन वांटे जावन पडलो. देवाळ असो पडदो म्हणजे तो पडदो आसलो म्हळ्यार केवळ याजकांक मात्र स्तुती करूंक, केवळ लेवी कुलियेच्या याजकांनी मात्र थंयसर प्रवेश जावयेत भोव पवित्र स्थानार म्हणलो एक पडदो थंयसर आसलो आनी तो पडदो वयर तावन सकल पर्यान 2 फाळो जालो म्हणजे 2 जालो. तेदवा जेसून वटल्यान बोबमान म्हळे, बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिता. जेजून वडल्यान बोब मार म्हणले, बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता. आनी इतले म्हणून ताणें प्राण केलो. इतले म्हणून ताणें प्राण केलो. पळया ती शेली जावन आसा, जेजू ताणें प्राण केलो. ती शेली आतां आमी खंयची शेली तलास करची गरज ना. आमच्या पथकां खातीर दुसरी खंयची शेली या बोकरो आमी तलास करून ताचे रगत व्हरोवची गरज ना. बागर आमच्या हर एकल्या खातीर आमी केल्ल्या सर पथकां खातीर त्या शेलयेन त्या जेजू क्रिस्तान आपणाकच भेटोवन दिलो. ताणें रगत व्हरयलें देखून पळया ताणें प्राण केलो. दनपारां 3 वरां उपरांत तेदला कितें जालें, सगळ नेंगी बांदपास तुटले. म्हणजे पथका वरवीं आयिल्लो शिराप जेजून काडलो. मनशाचे गुलामपण ताणें सोडयलें. ताणें प्राण करतना नेंगी सकडांक एक नवी एक वाट, जिविताची वाट ताच्या आमोलीक रक्ता वरवीं ताणें उक्ती केली. देखूनच पळया तो प्रवाद पूर्ण जालो. ती शेली जावन आसा जेजू क्रिस्त नेंगी देखून ताणें सोडयलें. पळया तें उतार कशें पूर्ण जालें. जेजू क्रिस्त तें पूर्ण जालें. ती शेली जावन आसा जेजू क्रिस्त. आतां आमी खंयच्याय शेलयेक सोदून येवची गरज ना. म्हज्या पाताक कोण धुवन काडीत, कोण म्हाका नितळ करीत, कोण म्हाका पवित्र करीत, कोण म्हाका भाग्यवंत करीत म्हूण आमी खंयसरी सोदून येवची गरज ना. ती शेली जावन आसा जेजू क्रिस्त. तो आमची पातकां धुवन नितळ करता. देखून साच्या पयले पदचेरी ताणें सांगलां, हांगासर आमी पवित्र जावन येवचें न्ही, बागार ताचे लागीं आयिल्ल्या वरवीं, ताका सत मांडल्या वरवीं, ताका वळख काडल्या वरवीं आमी पवित्र जावचें. आमी जल्मातना कोणी पवित्र न्ही, बागार जेजूक सत मांडल्या वरवीं आमी पवित्र जाता. देखून पळया ती शेली आमची पातकां धुवन काडटा म्हूण सांगलो. प्रवाद खरो जालो. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता ताची नेंगी ताचे विशयां सांगता ताची हाडां मोडची नात म्हणून. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 12 वोळू 40 आनी 6. एक्झोडस चॅप्टर 12 वर्स 46. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 12 वोळ 40 आनी 6. जेवण एकाच घरांत जेवंक जाय. जेवण दुसऱ्या घरांनी तुमच्या घरात जेवण जेवंक जाय. जेवण एकाच घरांत जेवंक जाय. तांतले कांयच मांस घरा भायर व्हरचे न्हय. तांतले कांयच मांस म्हणजे ती शेली म्हळ्यार नेंगी तांकां इस्रायल पडचे सांगले ते घरांतले मांस भायर व्हरचे न्हय. तुमी हांवें सांगले बरी करूंक जाय, घरा भितरच जेवंक जाय. पास्काचे शेलयेचे एकच एक हाड मोडचे न्हय. पळया पास्काचे शेलयेचे एकच एक हाड मोडचे न्हय. पळया तांणी शेलयेचें जेवण करूंक आसा, शेली मारूंक आसा, शेलयेचें रगत व्हारोवंक आसा, पूण शेलयेचें एकच एक हाड मोडचें न्हय. पळया हाड मोडोंक नजो कशें मारयेत नेंगी. आमी जायती गडितां संवसारांत आयकात, मनीस रागान मारल्यार ताचें हाड मोडलें, ताची कील सुकली, हात काट्ट जालो आनी कितें जालें नेंगी. हाडां मोडटात. पूण पळया ह्या शेलयेक मारतना ताचे शेलयेचें हाड मोडोंक नजो. ती शेली कोण जावन आसा. पळया जेजूक कुर्सार मारल्या वेळार जेजूक कितें मारलें नेंगी हाताक नेंगी. देखून पळया ताचें हाड मोडोंक ना म्हणून देवाचें उतार आमकां सांगता. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 19 वोळ 30 आनी 2, 30 आनी 3. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 32-33. अशे शिपायांनी येवन जेजू सोवे खुर्सार जोडलेल्यांचे पयले एकल्याचे उपरांत दुसऱ्यांचे पांय मोडले. पळया तांणी जेजूक एकल्याक मात्र खुर्सार मारिल्ले न्ही. जेजू सांगता आनी एका सोराक उजव्याक आनी एका सोराक दाव्याक खुर्सार मारिल्लें. म्हणजे तांणी प्राण करी जे जाल्यार कितें करता ते पांय मोडटात. कित्याक पांय मोडटात गी म्हळ्यार नेंगी आतां खुर्सार जेजूक मारिल्ल्या वेळार कोणाक खुर्सार मारिल्ल्या वेळार पांय मोडल्यार तो मनीस विग्गी मरता, नाजाल्यार तो मरना. कित्याक मरना गी म्हळ्यार तो पांयान तावन ताका बोळ मेळटा श्वास काडूंक. तो बोळ दिवन अशें
श्वास काढता. देखून ते पांय ताचे मोडल्यार तो वेग्गी मरता. देखून तांणी पांय मोडूंक ते चिंतले. आनी कुर्सार मारतना हांगासर अशें मारचें न्ही, म्हणजे हांगासर हाताक हांगासर मारल्यार चिरोन तो मणी सकयल पडोंक आहा. देखून हांगासर अशें असल्या जाग्यार ते किले मारून कुर्सार किलायतले. आनी ते विग्गी मोरा जाय म्हणल्या खातीर तांचे पांय मोडतले. त्या सोरांचे तांणी पांय मोडले. पूण मुखार ते जेसू सरशी आयले तेन्ना तो पयलोच मौन पावला म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. पळया, तो पयलोच मरण पावला म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. शेल्याचे हाड मोडलें गी. जेजूचे हाड एकच एक हाड कुर्सार ताणें प्राण केल्यार ताचे हाड मोडलां गी. किल सुकल्या गी. कांयच जावंक ना. पळया कसले एक देवाचे उतर कशें खरें जाता. पळय अप टू डेट म्हणयेत. देखून ताचे हाड एकच एक हाड मोडोंक ना. ताजे हाड मोडोंक ना. कित्या खातीर म्हळ्यार तीच शेली. आतां आमी खंयची शेली तालास करचे न्ही. आमची खरी देवाची शेली जावन आसा जेजू क्रिस्त. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता. आनी एक जायते प्रवाद आसात. पळया झकारिया प्रवादस बूक अवस्वर 13 आनी वोळ 1. झकारिया चॅप्टर 13 वर्स 1. त्या दिसा पाताक आनी मेळे धुवन काडूंक दाविदाच्या घराण्या पासून आनी जेरुसलेमाच्या निवासिया पासून एक झर उक्ती जातली. पळया एक झर उक्ती जातली. धरणी तावण न्ही, धरणी पंदा तावण झर येतली म्हण सांगू ना. म्हणजे पाताक आनी मेले धुवन काडूंक, तुजे आनी म्हजे पाताक धुवन काडूंक, तुजे आनी म्हजे मेलें धुवन काडूंक एक झर उत्पन्न जातली. एक झर उत्पन्न जातली. देखून पळया ताणें प्रवाद केला. मेलें वायट पाताक धुवन काडूंक एक झर उक्ती जातली. ती झर खंय तावन येतली. पळया ते उतार कशें खरें जाता. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 19 वोळ 30 आनी 4 तावन 30 आनी 5 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 34 to 35. पूण शिपाया मदल्या एकल्यान भाल्यान ताचे कडवल उक्ते केले. शिपाया मदल्या एकल्यान भल्यान म्हणजे बाळो म्हळ्यार नेंगी तें त्रिशूल हा. त्या भल्यांत जेजूचे कडवळ उक्ते केले. तक्षण वावले रगत आनी उदक. तक्षण वावले रगत आनी उदक. पळया जेजूच्या कुडी थावन रगत आनी उदक वाडलें. ताचे कुडी थावन रगत वाडलें, उदक वाडलें. म्हणजे फाताक आनी मेले धुवन काडच्या खातीर. मुखार जाणे हे देखला ताणेंच साक्ष दिल्या. जाणे हे देखला ताणें साक्ष दिल्या. कोणेय साक्ष दिल्ली नाही. हे खंयच्या एका न्यूसार आयिल्ले नाही. या कोणी एक घडपाकर सांगले नाही. जाणे हे देखला ताणेंच ह्या विशयांत साक्ष दिल्या. तुम्ही सत मानच्याक. तुम्ही म्हणजे आमी हर एकल्यानी सत मानच्याक ताची साक्ष खरी आनी आपूण सत सांगता म्हूण तो जाणा. ताची साक्ष खरी आनी आपूण सत सांगता म्हणून तो जाणा. देखून पळया तें उदक आनी रगत व्हाडलें जेजूच्या कुडी थावन पाताक आनी मेलें धुवन काडच्या खातीर, आमकां नितळ करच्या खातीर. देखून त्या ताच्या रक्ता वरवीं आनी ताच्या त्या उदका वरवीं कितें जालें. आमी सगळीं नितळ आमी जाता. नितळ आमी जाल्या. सत मांडलेली नितळ जातात. देखून पळया देवाचे उतार कशें तें खरें जालें जेजू क्रिस्ता थंय. देखूनच सांगता हांगासर तें खरें जालें. ताचे कुडीत रगत आनी उदक वाडलें. कित्या खातीर म्हळ्यार कालच्या दिसा ब्रदर विजयनी आमकां बरें सांगलां. म्हणजे तो निश्कलंक निर्दोशी पातका तावन विंगड केल्लो तसलो, मेकळो जाल्लो तसलो, पवित्र आनी भाग्यवंत. देखून ताच्या कुडी तावन एक झर वळताना आनी त्या झरी वरवीं, त्या रक्ता वरवीं, त्या उदका वरवीं म्हणजे ताच्या उतरा वरवीं आमी नितळ आमी जाता. देखून तो निर्दोश जावन आसा. देखून आजुनी ताचे उतर हांगासर वळता आसतना, ताचे उतर आमी आयकत आसतना आमी जायत्या वायटा तावन आमी सुटका जोडटा आनी आमी नितळ आमी जाता. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. कितें सांगता. जायते प्रवाद आसा जेजू विशयान. जेजूक नेंगी निके पितले. जेजूच्या मरणाक नेंगी जावं पुरो थोड्यांक कंता सांग पुरो आमकां खंय पुरतात गी.
ही कूड खंय वता गी पूण जेजू विशयां सांगचें जाल्यार जेजूक एक बरी समाधी लाभल्ली बरी समाधी ग्रेस्त मनशान तयार केल्ली आपणा पसत म्हूण तयार केल्या समाधेंत जेजूक निके पिल्लो पळया इजाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 53 आनी वोळ 9 आयजाया चॅप्टर 53:9 ताणें कांयच वायट करूंक ना ताणें म्हणजे जेजून कांयच वायट करूंक ना आनी ताच्या तोंडांतले फोटकिरे उतर केदींच भायर सरूंक ना जेजूच्या तोंडांतले केदींच पडकिरे म्हणजे फोटेंचे उतार भायर सरूंक ना तरी नश्ट्या मनशा सोवे ताका एक फोंड दिलो ग्रेस्ता सोवे ताका एक समाधी दिली नश्ट्या मनशा सोवे ताका एक फोंड दिलो आनी ग्रेस्ता सोवे ताका एक समाधी दिली पळया इजाया प्रवाद्यान सांगला ताका समाधी दिली नश्ट्या मनशा सोवे ताका निके पिलो आनी ग्रेस्ताच्या समाधीन ताका दवरलो ग्रेस्ताची समाधी दुबळ्याची समाधी न्ही देखून पळया ते उतार कशें खरें जाता मातेवस वंजेल अवस्वर 20:7 वोळ 50:7 तावन 60 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 27:57-60 सांज जाल्या उपरांत आरिमातेयाचो एक ग्रेस्त मनीस जुसे नांवाचो मुखार आयलो तोय जेजूचो एक शीस तो पिलातासरशी गेलो आनी ताणें जेजूची कूड मागली कूड ताका सोन दिसे म्हूण पिलातान हुकूम दिली जुसेन ती देवोन नितळ सणाच्या लुगटान गुंतयली म्हणजे जुजे मागता जेजूची कूड मागता म्हणजे जेजू मरण पावल्या उपरांत जेजूची कूड मागता आनी ती नितळ लुगटांत सणाच्या लुगटांत गुटलायली आनी ताणें आपणाकच म्हूण खडपांत पोकोन केल्ल्या नव्या फोंडांत ती दवरली आपणाकच म्हणून केल्ल्या नव्या फोंडांत ती दवरली खडपांत पोकोरून केल्लो फोंड नेंगी खडपाचो फोंड म्हणजे त्या फोंडांत पळया जेजूची कूड दवरली ते उतार कशें पळया नेंगी ते इजाया प्रवाद्यान सांगले कशें तें जेजू थंय पूर्ण जालें देखूनच पळया देवाचें उतार पूर्ण जाता देखूनच ताका समाधींत दवरल्यार तो समाधींत उरचो ना जेजू हा समाधींत आसा गे खंयच्याय फोंडांत जेजू लिपोवन बसला गे फोंडांत तो ना ताका एका वेळार दवरलो वय त्या फोंडांत आसलो वय पूण तो फोंडांत तावन त्या समाधींत तावन तो भायर येयला तो जिवंत जातलो म्हणून पळया पयलेंच देवाचें उतार आमकां सांगता किर्तन 16 आनी वोळ 10 साम 16:10 कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सोडचो नाय तुज्या भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो नाय तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सोडचो नाय तुज्या भक्ताक फोंड केदींच पळोवंक दिवचो नाय पळया फोंड पळोवंक दिवचो नाय तुज्या भक्ताक म्हणजे देवाची खरी भक्ती खरेंच कोणे केल्या आमी केल्या गे देवाक मानवाची खरीच भक्ती आमच्या तावन आयल्या गे कोणाय तावन आयल्या गे कोणाय तावन येवना जेजू क्रिस्ता तावन आयल्या देखून पळया देवाचे उतार सांगता ताका तूं फोंड पळोवंक दिवचो नाय ताचो आत्मा पाताळांतलो तूं वयर काडटलोय फोंडांतलो तूं भायर काडटलोय म्हणून सांगलेलो प्रवाद पळया मातेवस वांजेल अवस्वर 20:8 आनी वोळ 6 मॅथ्यू चॅप्टर 28:6 तो हांगा ना ताणें सांगल्ल्या प्रमाणे ताका जिवंत उठयला येया ताका निके पिल्ली सुवात पळया तो हांगा ना ताणें सांगल्ल्या प्रमाणे ताका जिवंत उठयला जेजू कितें गेला बापान जिवंत उठयला तो हांगा ना समाधींत ना तो पोंडांत ना म्हणून पळया देवदूत थंयसर त्या स्त्रियांक मगदल्याच्या मरयेक आनी हेरांक देवदूत सांगतात कळीत करतात तुमी हांगासर सोदी नाकांत तो जिवंत उठला तो पोंडांत ना म्हणून देखून पळया जेजू फोंडांत आमकां मेळना ना तो जिवंत उठला तो जिवंत आसा तो कुर्सारी आमकां मेळना तो खंयच्या जाग्यार आमकां मेळना तो जिवंत उठला तो मैमेवंत जावन आसा देखूनच तो सर्गाक सोडून वेतलो म्हणून सांगला
पळया कीर्तन 60:8 आणि वोळू 18. Psalm 68 verse 18. उंचायेर तू सोडून गेलोय, कैद्यांक तुवे सांगाता वेले. उंचायेर तू सोडून गेलोय. पळया तो उंचायेर सोडून गेला गे ना जेजू. उंचायेर सोडून गेला, वयर सोडून गेला तो, म्हणजे सर्गाक तो सोडून गेला. तो समाधींतलो जिवंत उठला मात्र नाही, दिश्टीक पडला मात्र नाही, तो सर्गाक सोडून वेतलो म्हणून पळया तो उंचायेर सोडून गेलो म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून तेंच उतार पळया जेजू आशिर्वाद दिवन आसतानाच तो सर्गाक सोडून गेलो म्हणून देवाचे उतार सांगता. लुकास वांजेल अवस्वर 20:4 वोळ 50:50 पर्यंत. लूक चॅप्टर 24 वर्स 50-51. उपरांत जेसू तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपूण वन गेलो. उपरांत पळया जेजू तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपूण व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबारून ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो. थंय आपलो हात उबारून जेजून तांकां पळया आशिर्वाद दिलो. आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे थावन मेकलो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो. आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे थावन मेकलो जालो आनी ताका सर्गार उबारून घेतलो. ह्या सर्गाक तो सोडून गेलो. पळया जेजू आशिर्वाद दिवन आसतनाच सर्गाक सोडून गेलो. म्हणजे तो जिवंत जालो मात्र नाही, दिश्टीक पडलो मात्र नाही, तो सर्गाक सोडून गेलो. तो महिमेवंत जावन गेलो. देखूनच पळया जेजूक सत म्हणटले आमकां आमी फोंडांत आमी उरना. जेजू कशें पळया सर्गाक सोडून गेला त्याच रितीन आमी सर्गाक सोडून वेता एक दीस. देखून आमी जेजूचेर विश्वास दवरता आसतना असो एक संतोष, असो एक भरवसो आमकां आसा. आमच्या जिवीत संवसारांत एक नास जावन वचना, आमचे जिवीत खबर जायना बगार आमी सर्गाक आमी सोडून वेतली जावन आसा. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां कितें सांगता. तो सर्गाक सोडून गेला मात्र न्ही, तो परत्यान आमकां आपूण व्हरूंक येतलो म्हणून सांगता. नेंगी परत्यान येता की ना जेजू? नेंगी जायते जाण चिंतात आनी की जेजू येवंक जायतो वेळ आसा, जायते वर्सां आसात आनी जायत्या वर्सां मागीर तो येतलो. तेदल पर्यंत आमी इल्ले गम्मत करया, तेदल पर्यंत आमी फेस्तां करया, तेदल पर्यंत आमी खुशालकाय बगया. आतां 40 दीस जाले उपास नेंगी आनी आमी वापास करया आमच्या पयलेच्या जिविताक, पत्की जिविताक. देखून पळया अशें केल्यार नेंगी उगडापणाच्या बुकांत आसा देवाचे उतार. थंयसर सांगता वायट आदारतलो आनीकी वायट आदारून दी, बरें आदारतलो आनीकी बऱ्या सालींत वृद्धी जावन दी म्हणून सांगता. कित्या खातीर म्हळ्यार हें देवाचें उतार आमकां कितें करता गे म्हळ्यार वायट सालींत आनी बऱ्या सालीक हाडूंक आमकां वाट दाखयता. देखून तो सर्गाक सोडून गेला जाल्यार तो परत्यान येता. आमी कोणेच नास जावचें ताका पसंद ना, आमी कोणेच पथकांत पडोवन जिवचें ताका खुशी ना. देखूनच तो परत्यान आमचे लागीं उलयता आनी आमकां तो अवकाश जोड दिता. ताचे सरशी आमी येजय म्हणल्या खातीर. देखून पळया तो परत्यान येतलो, लक्षांतर भक्ता संगी तो येतलो, देवदूता संगी तो येतलो. झकारिया प्रवादीस बूक अवस्वर 14 आनी वोळ 5. झकारिया चॅप्टर 14 वर्स 5. पूण तुमी म्हज्या दोंगरा मदल्या फालक्याक पळोवन वेतल्यात, कित्याक दोंगरा मदले हे फालके जासोळ पर्यंत पावता. जशे जुताच्या राया उजियाच्या दिसांनी जाल्ले भुंयकांपीच्या वेळार तुमी पळोवन धांवल्यात, तशे तुमी पळोवन धांवन तेल्यात. तेन्ना सर्वेस्पर म्हजो देव आपल्या समेस्त दुतां बराबर येतलो. सर्वेस्पर कशें येतलो? एकलोच येतलो की समेस्त दुतां बराबर येतलो. पळया देव आयला गे संवसाराक, न्ही मनीस जावन आयला जेजू, पूण परत्यान येतलो म्हणून सांगता. सरस्पर आपल्या समेस्त दुतां बराबर येतलो. हो प्रवाद पूर्ण जाला गे. जेजू परत्यान आयला गे, परत्यान येतलो. देखून आमी ह्या बरवशान जियेतली जावन आसा. जेजू परत्यान येतलो. आमी म्हणटा न्ही आमी जेजूक सत मानता आमकां कितें मेळटलें, आमी देवाचें तर आयकता आमकां कितें मेळटलें, आमी इतलें मागणें करता आमकां कितें मेळटलें.
पळया जेजू परत्यान येताना तो आमकां ताच्या वेंगेन घेतलो. त्या जाल्यार हे खोटे नश्टे आसात पळया ते पुरो पूर्ण जावतले, लिपतले, भियेतले, खावजेतले, आखान थाण खडखडतले, पूर्ण देवाचे भिरान दवरलेले धैर्यान तकली उखलून उबे रावंक शकतले. देखून पळया आमी ह्या संवसारांत ह्या जेजूक आमी वळखता जाल्यार आमी नाश जातली न्हय. देखून पळया येनोक हांणी ह्या विशयान प्रवाद केला. येनोक देवाचो भक्त न्ही. येनोक 300 वर्सां देवा सांगाता प्रीती विश्वासान जियेल्लो देवाचो भक्त, देवाक मानवाळ्ळो देवाचो भक्त. आनी तो ताणें कितें प्रवाद केला पळया. जुदाचे पत्र अवस्वर 1 वळो 14 आनी 15. जुडा चॅप्टर 1 वर्स 14 to 15. एनोक आतां उपरांत 7वे तकलेसो. त्या एनोकान हांचे विशांत हे परी प्रवाद केल्लो. पळया सर्वेस्पोर आपल्या लक्षांतर भक्ता संगी सर्वांची झडती करूंक येता. पळया सरस्पर आपल्या लक्षांतर भक्ता संगी सर्वांची झडती करूंक येता. देवपिरांत नासलेल्या मनशांचेर देवपिरांत नासतना तांणी केल्ल्या सर्व खोट्या करण्यां खातीर तशेंच देवपिरांत नासलेल्या पातक्यांनी ताचे विरोध उसारलेल्या सर्व निंदे खातीर तीर्प दिवंक तो येता. पळया देवबिरांत नासतना तांणी केल्ल्या सर पातकां खातीर तांच्या वायटा खातीर झडती करूंक आनी तीर्प दिवंक तो येता. देखून लक्षांतर भक्ता संगी तो येता. देखून पळया हे उतार पुरा न्ही आमी आयकता. पूण हे घडचें उतार जावन आसा, हे खरें उतार जावन आसा, हे खंडीत एक दीस जातलें. देखून देवाचे उतार आमकां कितें सांगता पळया. उगडापणाचो बूक अवस्वर 1 आनी वळो 7. जेजूनुच सांगला जो हांव दर्शन दिता आसतना ताका पातमोस नांवाच्या द्वीपांत दर्शन दिता आसतना जेजून ताका सांगलें हांव वेगीच येतलो म्हणून. उगडापणाचो बूक अवस्वर 1 आनी वळो 7. पळे तो येता कुपां बराबर हर एकलो ताका पळयतलो. तो येता कुपां बराबर हर एकलो ताका पळयतलो. ताका कश्टिल्ल्यांचे दोळे ताचेर पडतले. ताका कश्टिल्ल्यांचे दोळे म्हणजे ताका अकमान केल्ल्यांचे, ताका सतमण नासलेल्यांचे दोळे ताचेर पडतले. संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विलाप करतल्यो. खंडीत जावन हे घडतले. आमेन. आमेन. खंडीत जावन हे घडतले. आमेन. पळया जेजू येतलो लक्षांतर भक्ता संगी येतलो म्हणून देवाचे उतार सांगता. देखून तो येता, तो भक्तांक आपोवन व्हरूंक येता. देखून आमकां तो आतां ह्या संवसारांत तयार करनासा. हांगासर ताचे उतार दिवन आमकां तो सताच्या वाटेन चलोवंक आमकां तो वाट दाखयता. देखून पळया ताचें हर एक उतार तें खरें जावन आसा न्ही. देवाचें उतार कितलें खरें. प्रवाद्यांनी बरयलें, प्रवाद्यांनी सांगलें, प्रवाद्यांनी प्रवाद केलो. ते उतार कशें पूर्ण जाता पळया, कशें तें पूर्ण जावनूच आसा पळया. देखूनच देवाचे उतार आमी सत मानूंक न्ही, फाटी मुखार आमी पळोवचें न्ही. आमी मनशांचे उतार आमी वेगळी सत मानता न्ही. मनीस कली आमकां बरवसो दिल्यार रप्पा आमी सत मानता वैगी हांव तुज्या सांगात आसा म्हणून. पूण देवाचे उतार आमी त्याच रितीन आमी सत मांडल्यार आमकां जिवीत आसा की ना? खंडीत जिवीत आसा. देखून पळया आमी मनशांचे उतार सत मांडचे न्हय, बगर देवाचे उतार आमी सत मांडी जाय. त्या जाल्यार मात्र आमकां खरें जिवीत लाभतलें. मनशांक आमी खाळ जावचें न्हय, देवाक आमी खाळ जाय. त्या जाल्यार देवाचो खरो आशिर्वाद आमचेर पडटलो. मनशा फाटल्यान आमी वचचें न्हय, जेजू फाटल्यान आमी वसा जाय. त्या जाल्यार खरें जिवीत आमचें तो करतलो, नंदन करतलो. म्हणजे आमकां तो सांबाळटलो. आमच्या सांगात तो सदांच आसतलो. कश्ट आयल्यार, वेगणां आयल्यार, कोणेय सांडल्यार, कोणेय आमचो मोग करिना जाल्यार तो आमच्या सांगात रावन आमचो तो हर एक घडी मोग करतलो. ताका ह्या वेळार आमी आयकोन आसाव, ताका आमी परगट करनासाव. देखून पळया आमचें हें भाग ताका आयकोवचें. देखून ताचे सांगात आतां तो सर्गाक सोडून गेला जाल्यार तो आत्म्या रुपार आमच्या सांगात आसा की ना? ओडोले आमी आयकला इमॅन्युएल, देव दोंगरार, देव गुड्यार गी, देव इगर्जेंत गी, देव इमाजींत गी, देव केवळ सेवका सांगाता मात्र गी. आमचे सांगाता म्हणजे म्हजे सांगाता, तुजे सांगाता, आमचे सांगाता तो सदांच आमच्या सांगाता तो आसा. देखून आमी एकसुरी न्हय,
आम्ही कोणी एकसुरी नाही. देखून पळया देवाचे उतार आमकां असो एक भरवसो जोड दिता. आमी ह्या संवसारांत नेंगी आसा पूण आमचे सांगता तो सदांच आसा. देखून पळया मनीस निराश जावन नेंगी ह्या संवसारांत मनीस निराश जाता. नेंगी वडोली बाबा ब्रदर रिक्सनान सांगले नेंगी ह्या प्राचीन काळार मात्र एक रिवाज आसा म्हणजे देवाक मानवाची जिणी उपरांत ती मायक जाता. कित्याक मायक जाता? कित्याक म्हळ्यार आमकां वळख ना, जेजूची वळख आमकां ना. जेजूची विशयान आमकां कळीत ना मात्र न्ही. जेजूक आमी वळखोंक ना देखून आमी निराश जाता. जेजूक न्हू अजापांक केल्ल्या वेळार मात्र अर्गां तुका सुमिया जेजू. जेजून पिडा गुण केल्ल्या वेळार मात्र अर्गां तुका सुमिया जेजू. जेजून काम दिल्ल्या वेळार मात्र अर्गां तुका सुमिया जेजू. मागीर अर्गां ना. त्याच रितीन जालें जेजूच्या शिसांत थंय. त्याच रितीन जाता आज आमचे थंय. देखून आमचे थंय अशें जावचें न्हय. तशें जाल्यार आमी नेंगी संतोश आसतना मात्र जेजू सांगत आसचें न्ही. हर एका वेळार जेजूक धर्न दिल्ल्या वेळार जेजू मरण पावल्या वेळार दोग जाण निराश जावन वेतले, कंतीण वेतले. देखून पळय हांगासरी नेंगी थोड्यांक पळयतना विशेष कंतीण आसल्यावरी दिसतात. तस रितीन दोग जाण कंतीण वेतले, बेजारायण वेतले आनी त्या जाल्यार जेजू तांचे बराबर चलता जाल्यार जेजूची वळख तांकां मेळना. जेजू तांचे सांगाता चलता जाल्यार जेजू तांकां उलोवचे उतार समजना आयकना. लुकासो वंजेल आवस्वर 20:4 वोळ 20:7. लूक चॅप्टर 24 वर्स 27. उपरांत मोइसेतावन सुरू करून सर्व प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशान बरयला ते ताणें तांकां विवरून सांगले. पळया मोइसेतावन सुरू करून सर प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशांत कितें बरयलां तें जेजून त्या दोगा शिसांक विवरसून सांगलें. तांकां समजोवच्या रितीन सांगलें. कित्या खातीर म्हळ्यार ते निराश जावन आशिल्ले. ते चिंतले जेजू आमचे सांगता ना. जेजूक आमचे ताणें खाडन व्हेला. आतां आमी पयल्याच्या कामाक आमी वेचें, पयलेंचें काम आमचें आमी करचें म्हणून ते निराश जावन पाटी वेतले. कंतीन म्हणल्या बरी ते पाटी वेतले. त्या जाल्यार जेजू तांचे बराबर चलता आनी सांगता. धर्मशास्त्रांत बरोवन आसले उतार तांच्या लागीं ते उलयता. जेजू आपलें नेंगी आपलें चिंता तांकां सांगना. आपणाक कितें भोगता पळय तें तो सांगना. धर्मशास्त्रांत मोइसे मरिपात मोइसे तावन सुरू करून सर प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकांत म्हजे विशयान कितें बरयलां तें जेजू त्या दोगा शिसांक विवरसून सांगता. आनी तांकां आयकतना तांचें काळीज हुळपाता. म्हणजे तांकां समजता आमी सूख वाटेर आसाव, आमी पाटी वेचे न्हय, आमी जेरुसलेमाक परत्यान वचा जाय आनी थंयसर जेजूक आमी वळखा जाय म्हणली आशा तांचे थंय येता. देखून पळया जेजू तांकां विवरसून सांगता आपणा विशयान कितें बरयलां. देखून जेजू विशयान सांगतना मात्र पळया खरो बावार्थ आमचे थंय येता, खरें समाधान आमचे थंय येता, खरें धैर्य आमचे थंय येता. देखूनच पळय आमच्या जिवितांत धैर्य हे खंयतावन येता. जेजूक आयकल्ल्या वरवीं येता. तो समी म्हणून स्विकार केल्ल्या वरवीं, ताका सत मांडल्या वरवीं मात्र हें धैर्य येता. संवसारी जाणवाय वरवीं आमकां धैर्य मेळना. संवसारांत कोणी आमकां धैर्य दिवंक शकनात. आमचें धैर्य विबाड करतात, ह्या धैर्य खाण सोडतात. इल्लें धैर्य आसल्यार नेंगी संवसारी मनीस आमचें धैर्य खाण सोडटा पूण जेजू आमकां धैर्यादीक करता. त्या जेजू विशयांत तांकां कळी जातना पळया ते आत्म्यान भरता, तांचे काळीज हुळपाता. आज आमची काळजां दारूण जाल्यांत, आज आमची काळजां कितें जाल्यांत पळया. आमची काळजां नेंगी संवसारांत इतलें एक गुलामपणांत आसा न्ही. देखून देवाचे उतार आमची काळजां मोवाळ करता आनी आमकां तो समाधानांत जी अशें करता. देखून पळया देवाच्या उतरांचो सार कितें, देवाच्या उतरांचो सारांश कितें. किर्तन 119 वोळ 160. साम 119 वर्स 160. किर्तन 119 वोळ 160. सत तुझ्या उतराचो सार, तुझे नितीचे निर्णय सासनाक तकतात.
सत जावन आसा तुज्या उतराचो सार, तुजे नितीचे निर्णय सासनाक ताकतात. ते काळ एक दीस मात्र न्ही. आज हांगासर आमी आसा देखून आमकां कितें तरी बरेंपण जातलें की न्ही, एक दीस मात्र न्ही, ते सासनाक ताकतात. देवाच्या उतराचो सारांश जावन आसा सत. देवाच्या उतरांत फटना न्ही. म्हणजे जावं पुरो कोंकणी बायबलो, कन्नडा बायबलो, इंग्लीश बायबलो आनी खंयचोय पवित्र पुस्तक बरयतना इल्लेशे शब्द इल्ले तिशीन इशीन जाल्यार जावं पुरो आसात. म्हणजे इल्लेशे मिस्टेक जाला जावं पुरो, पूण सारांश सत जावन आसा. सारांश फट न्ही, संदेश फट न्ही. देखून पळया देवाच्या उतरांचो सारांश सत. तो आमकां त्या वरवीं आमी जियेता. देखून सत आमकां सुटका जावन दिता. देखून आज न्ही सता वरवीं सुटका. कळते दिसाळी आमी आयकलां शेता वरवीं न्ही, सता वरवीं म्हणून. देखून सारांश पळया सांपवली कितें सांगता पळया न्ही. कोरिंथीकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 1:19 आनी 20. 2 Corinthians chapter 1:19-20. आमी म्हणजे सिल्वानान, तिमोथीन आनी हांवें देवाचो पूत म्हूण परगट केल्लो जेजू क्रिस्त तुमचे मदें वय सांगातच न्हय जावंक ना. तो सदांच वय. पळया हांवें आनी सिल्वानान न्ही सांपावलो सांगाता सिल्वान म्हणलो आसलो. हांवें आनी सिल्वानान परगट केल्लो जेजू क्रिस्त सांगातास वय आनी सांगातास न्हय जावंक ना. तो सदांच वय न्ही. सदांच वय. तो खाली एक दीस मात्र वय न्ही आनी एक दीस न्ही, तशें जायना. सदांच तो वय. जेजू क्रिस्त सदांच वय. म्हणजे आमच्या सांगा तो आसास, तो आमकां जैतांत चलयतास, सदांच वय तो. देखून मुखार देवान केल्ल्यो सक्कड बसवण्योय ताचे थंय वय जाल्यान. देवान केल्ल्यो सक्कड बसवण्योय ताचे थंय वय जाल्यात. पळया आमी थोड्यो बसवणी आयकल्यो न्ही. जेजूच्या जनना विशयांत, जेजूच्या मरणा विशयांत, जेजूच्या जिवंतपणा विशयांत, जेजूच्या पुनर येण्या विशयांत न्ही. सक्कड बसवण्यो देवाच्या उतरांत असल्यो सक्कड बसवण्यो जेजू क्रिस्ता थंय मात्र वय जाल्यात. आनी कोणाय थंय न्ही, आनी खंयच्याय भक्तांतय न्ही. जेजू क्रिस्ता थंय मात्र वय जाल्यात. देखून पळया हर एक प्रवाद. देखूनच देवाची स्तुती करतना ताचे मरिफात आमी आमेन म्हणटा. देखून देवाची स्तुती करतना ताचे मरिफात आमी आमेन म्हणटा. वट्राशे आमी आमेन म्हणूंक नजो सारकें आयका जाय न्ही. पयलीं आमी जाग्रत आसा जाय, देवाच्या उतराक चीत दी जाय, आयका जाय, सारकें समजून घेवंक जाय. आशिर्वाद म्हणटना मात्र आमेन सांगा जाय न्ही. शिराप म्हणटना आमेन म्हणून सांगूंक नजो. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून जेजू क्रिस्त सदांच वय, सदांच वय तो. देखून पळया ताका ताचें नांव काडटना हर एक मागणें न्ही, हर एक मागणें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान म्हणटना मात्र आमी आमेन म्हणूंक जाता. आमकां धैर्य मेळटा. कित्याक जेजू क्रिस्त ते सदांच सक्कड बसवण्यो वय जाल्यात. देवाच्या उतरांत असले हर एक प्रवाद जेजू क्रिस्ता ते वय जाल्यात. देखून पळया त्या खातीर आमी सोम्याते संतोश पावता. आज सोम्याते त्या खातीर आमी संतोश पावता. देखून पळया देवाचे उतार म्हणटा आयचो दीस न्ही हांगासर आसले आमकां दुख्खी सगळी संतोश आसो. निजाय की सत्य सांगचे जाल्यार आयचो दीस आसा न्ही व्हडतो संतोशाचो दीस. सर दिसा प्रास म्हणजे जेजूचो उगडास आमी करता न्ही वो दीस संतोशाचो दीस, गुड फ्रायडे. देखून पळया कीर्तन 118 वळ 20 आनी 4. साम 118 वर्स 24. सर्वेस्परान घडलोलो दीस हो संतोषान आनी आनंदान तो संभ्रमुया. सर्वेस्परान घडलोलो दीस हो. देखून आमी संतोषान आनी आनंदान तो संभ्रमुया. देखून आमी खंतीन बेजारायन आमी संभ्रमचे न्ही. जेजूनी सांगलां एक कडेन न्ही तूं उपास करताय जाल्यार तुज्या माथ्याक तेल माक आनी तुज्या मुखामळ दू. तूं उपास करताय म्हण कोणाकच कळना जावं हांव उपास करता आज उपास म्हणून सांगची गरज ना. कोणाकच आमी दाखोवन वचो उपास करता जाल्यार. म्हणजे उपास करची गरज ना. सोम्या ते संतोष पावतना न्ही उपास करची गरज ना. देखून पळया सरस्परान घडलोलो दीस वो संतोषान आनी आनंदान आमी तो संभ्रमुया.
देखून हांगासर संतोशान आमी आनंदान संभ्रमता कित्या खातीर म्हळ्यार तो स्वामी आमच्या संगात आसा, सदांच तो आसा. देखून ताका आमी संतोशान आनी आनंदान आमी ताच्या संगात संतोश पावता. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता तो जेजू बदलाता गी, देव बदलाता गी, देव बदलाना. मालाकीचो बूक अवस्वर 3 आनी वोळ 6. मालाकी चॅप्टर 3 वर्स 6. हांव सर्वेस्पोर बदलाना. देखून जाकोबाच्या भुरग्यांनो तुमचो नाश जावंक ना. हांव सरस्पर बदलाना. देखून जाकोबाच्या भुरग्यांनो हांगासर असल्या सर्वांनो देव बदलाना. देखून आमचो नाश जायना, आमचो कोणायचो नाश जायना. देखून आमी ताचेर विश्वास दवरल्यार तो बदलाना. मनीस बदलाता, सकड वेल सकड बदलाता, पूण तो देव बदलाना. जेजूय बदलाता गी, जेजूय बदलाना. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 13 आनी वोळ 8. इब्रूस चॅप्टर 13 वर्स 8. जेजू क्रिस्त काल, आज आनी सदां सर्वदा तोच. जेजू क्रिस्त काल, आज आनी सदां सर्वदा तोच. म्हणजे संवसाराचे स्थापने आदी आसलो जेजू, मनीस जावन संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत आसलो जेजू, आतां आत्म्या रुपार आमच्या सांगात आसचो जेजू. म्हणजे तो जेजू बदलाना, तो देव बदलाना. देखून पळया ताचे ते बदलावण ना. देखून ताका आमी आयकोन आसा. बदलानातलेल्याक, नितीवंत म्हणलेल्याक, सत्यवंत म्हणलेल्याक, बळवंत म्हणलेल्याक आमी हांगासर परगट करना आसा, आमी आयकोन आसा. देखून पळया आमी निजायकी भागी हांगासर आमी येता न्ही. आमी पवित्र पुस्तक आमी घेवन येता. कशें पळया फुलांच्या झाडार फुलां आसतना न्ही जड तें सोबीत दिसता. फुलांच्या झाडार फूल ना जाल्यार तें जड सोबीत दिसता गी, सोबीत दिसना. गुळोबाच्या झाडार म्हणजे गुळोब आसा जाल्यार ते गुळोबाचें झाड सोबीत दिसता. म्हणजे हर एक रूख त्या रुखांत फळां आसतना सोबीत दिसता. त्याच प्रमाणे पवित्र पुस्तक देवाचें उतर आमच्या हातांत आसतना आमी हर एकली सोबीत दिसता. देखून पळया तसलें एक जिवीत जेजू आमकां दिता. देखून तो बदलाना. बदलानातलें उतर आमकां तें समाधान आनी शांती जोडून दिता. देखून पळया सक्कड बसवण्यो पूर्ण जातात न्ही. इस्रायल घराण्या पासून केल्ली सगळी बसवणी पूर्ण जाली म्हणून देवाचें उतर सांगता. सगळी बसवणी, म्हजी बसवणी पूर्ण करच्या खातीर हांव तसो फारो करना आसा म्हणून देवाचें उतर सांगता. जशें पावसांनी बर्फ मळबादान पडटा आनी ओंप्याक भी दिता, तशें म्हजी बसवणी व्यर्थ जावन येची ना म्हणून देवाचें उतर सांगता. पळया देवाची बसवणी व्यर्थ जायना, देवाचें उतर व्यर्थ जायना. तें आमी सत मांडल्यार, ताचेर आमचो अखंड विश्वास दवरल्यार, आमची परिस्थिती कितेंय आसल्यार त्या परिस्थितींत जेजू आमकां वयर उखलूंक शकता. देखून ताचें उतर आमी सत मांडया, ताच्या उतराचेर आमचो भावार दवरया. तेच उतर आमच्या काळजांत आमी भलगूण दवरया. तीच कृपा जेजू आमकां लाबोवन दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.